साठावे वर्ष जेन्ना कंप्लीट जाता तेन्ना नेक्स्ट डे रिटायरमेंट जातकर ताजेर असो प्रसंग येता की आज करतलो कितें, आनी तो हळू तो आयसोलेशनान त्रस्त जाता. म्हणून एक खंय तरी हांगा सरकारान दखल दिवची पडटा. म्हणून गोंय सरकारान एक सुंदर अशी स्कीम काडल्या, उमेद म्हणून. हाजो नांवूच उमेद आसा की त्या ज्येष्ठ नागरिकांक जगपाची उमेद जगची तांचे भितर, आनी त्या खातीर आमी गोंय सरकार तांकां ग्रँट्स दितात. तर उमेद सेंटर उगडप कोणें, जे पळय एनजीओज आसात जे रजिस्टर्ड कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या अंडर रजिस्टर्ड आसात, जावं पंचायत जावं म्युनिसिपालिटीज, ज्या जाग्यार कमीत कमी 11 सिनियर सिटीजन्स जर एकठांय आयले जांची पिराय 60 वर्सां वयर आसतली आनी तांची इन्कम 1,20,000 सकल आसतली, अशें एक जावन तांच्यांनी हे उमेद सेंटरा खातीर अप्लाय करपाक शकतात. This daycare center started with the support of Director of Social Welfare. This January will be completing 7 years. In the center, they also do so many activities, including using the carom board, newspaper, doing paper bags. The most interesting thing is they meet here for yoga exercises. उमेद सेंटर सुरू जाल्ल्यापासून आमच्या हांगा हजेरी आसा. आमी हांगा हजेरी लायतात. खुबशीं जाणां आमी हांगासर जमा जातात. आमचो बरो भशेन वेळ सारता हांगासर. पेपर वाचप आनी तांकां ती म्हायती सांगप तांकां खूब गरजेचें दिसता. Really grateful to the Director of Social Welfare who has helped us to open this center, Umeed Center, and give an opportunity for the senior citizens to come and share their thoughts, lessen their burdens, be happy. And that's why these senior citizens have named themselves Joyful Hearts.